शेनवारा मुरगे आकलोट साकोर्डा हांगा वाघ मेल्लो मेळ्ळो. पर्यावरण शास्त्रज्ञ राजेंद्र केरकार गांवांतल्यान भोंवताना ताका एक दुर्गंधी वास आयलो. ह्या वासाक लागून हे ते खाजगी रानांत गेले आनी कांय अंतराचेर वाघाची कुदलेली कूड मेळ्ळी. कुळेच्या रान अधिकाऱ्यांक म्हायती दिले नंतर रोखडेच रान अधिकारी पशुवैजकीय पंगडा वांगडा परिस्थितीचें मुल्यांकन करपा खातीर थंय पावले. तांचें म्हणणें आसा की हो वाघ मेला हाची सखोल चवकशी जावपाची गरज आसा किंवा विषबाधा जावन मरपाक शकता हाची चवकशी करप आनी रान खात्यान गांभीर्यान रानांत कितें जालें हाचेर लक्ष घालपाची गरज उक्तायली. सर तुमकां कसो कितें आयडेंटिफाय जालो हो? आगलोत धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरिया जो आसा हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा. पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचें वास्तव्य आसा हें हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हें दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी तें पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोड्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जी स्वारके ते येयल्ले आसा आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचें कारण मिमांसा जी ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लेलो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय तेचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता आनी आमचे सरकार आतां कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आतां गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लेलो आसा. फॉरेस्टान हांगा ह्या सगळ्या एरियाची कॉम्बिंग करप आनी कितें पुरावे मेळटा काय म्हणून किंवा ताका फांस लावन मारला काय कितें हेची चवकशी जावपाक जाय. कारण हांगासर मोठ्या प्रमाणान 2009 सुद्दां जो वाघ आमच्या केरी मेळ्ळो तो बी फांसानूच अडकलो आनी तेच्या उपरांत मागीर 2019 जे 4 वाघ मेल्लेले ते बी कशें आसा की ते जनावर जेन्ना खाल्ले पाळीव जनावर तेन्ना ताका त्या मांसाक विश घालून एकंदर ते भक्षण केल्या उपरांत ते वाघ मेल्लेले आसा. म्हणून तशें कितें घडलेलें आसा काय कितें हें जाणून घेवपा खातीर तेची सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी वन खात्यान कॉम्बिंग ऑपरेशन ह्या भागाचें करून कारण कितें जाल्लें आसा हें गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. अधोरेखीत कशें आसा की 2009 ते स्पश्ट जाल्लेलें आसा, 2019 स्पश्ट जाल्लेलें आसा आनी आमच्या देशाचे जे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी हेंच्यांनी 2022 जी व्याघ्र गणना जाल्ली आसा तितून दाखोवन दिल्लेलें आसा की 5 वाघ जे आसा हे गोंयान तेंचो राबितो आसा हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. ते सांगपाक काय आमकां दुसरो मनशाची गरज ना. देशाचेच प्रधानमंत्री जेन्ना शिक्कामोर्तब करता व्याघ्र गणनेच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना वाघ आसा ह्या भुमीन हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. कशें आसा तो विशय जो आसा तो आमी सर्वोच्च न्यायालया समोर हेल्लेलो आसा. हेच्या पयलीं तो विशय जो आसा तो उच्च न्यायालया समोर येयल्लो आनी उच्च न्यायालयान सरकाराक आदेश दिल्लो. पूण कशें आसा की जेन्ना सरकार भेरें जाता आनी मोनें जाता न्हू तेन्ना तांकां कांयच भुमिका नासता. ते अशे वाघ मरता किंवा ह्यो सगळ्यो घटना ज्यो घडटात त्यो पळयत आसता. शिकार बी जावपाची शक्यता ती कांयच सांगपाक येना. कशें आसा की आमच्यार कितें तरी बाबा पुरावे असले जाल्यार सांगपाक येता. पूण एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ह्या न्हंयच्या रगाडो न्हंय जी आसा त्याच्या दुसऱ्या अर्दान जे आसा हेच्या पयलीं 8 गवे रेडे जे आसा ते अननसाच्या बागेन इलेक्ट्रिक्युशन जावन ते मेल्ले शॉक लागून आनी तांकां पुल्लाले. म्हणजे हो भाग जो आसा हो अशा गजाली खातीर कुख्यात आसा आनी ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकरणाची सखोल अशी चौकशी जावपाक जाय. इन्फॉर्मेशन है कि ऐसे सर टाइगर यहाँ पे डेथ हुआ है ऐसा तो मालूम पड़ा? ये जो इन्फॉर्मेशन है एक्चुअली आफ्टरनून वी हैव रिसीव्ड एंड दिस साइट इज एक्चुअली a private area, survey number 52 of Aglot village.
It is on the outskirts of our forest. So our team has secured the carcass, and it is in a very decomposed state. And most of the parts are actually naturally eaten up by the predator. Scavenging animals. So we are doing the further formality. The veterinary doctor is on the way, and he will be examining in the carcass at the site. And also we are informing the National Tiger Conservation Authority, and as per their advice only we will be doing the formality. Prima facie there is no suspicion of any foul play is there, because we are examining the entire area for any kind of foul play or anything, but nothing has been found as per the site examination. We are doing the Panchanaama, and all formalities are taken. What the area is called? Area? It is Aglot village on the outskirts of the Kollam range of North Goa Forest Division. कितना साल का रहेगा ऐसा कुछ पता चल सकता है? No, age factor actually it is not evident from the carcass, because it's very decomposed state. Okay. And it's found in 3 different locations. Because- स्ट्रेंगुलेशन कुछ हुआ? स्ट्रेंगुलेशन? No, nothing is there. No such evidences are there. वायर का ऐसा कुछ स्नैप ऐसा No, कुछ no. मिला है? नथिंग इज इन्फॉर्म. No such things are found. Even we are examining the adjacent area also, so nothing is there. टीथ एंड जॉस आर मिसिंग. No, we can't say it's missing and all, because since it is decomposed, naturally the teeth will come out when the scavenging animals or someone scavenge on this. You will be doing combing operation here. Yeah, we will be doing that. And additionally, doctor will be examining the carcass at the site, so we are not taking it away at the moment. So it will be examined at the site only. After that, final rights will be performed. Yes, we will do the formality as per the advice of NTCA. Where it is built? Bondla? No, NTCA is actually their headquarters is at Bondla for the southern region. So we have spoken to the Deputy Inspector General. So as per their advice, we will take up the formality. Okay. Since the 15 days I think so passed, so postmortem report will be No, done. there is little scope for postmortem as such, because in a very decomposed state, we are actually will do the Panchanaama and we will make a forensic report basically. Okay. The postmortem scope is very limited. This is 6th death, no? No, it is looks like it can be a natural death most probably.